गोंयांतलो भुतानी प्रकल्प आमची जमीन आणि फुडाराक धोकादायक जावन रावला, गोय प्रदेश काँग्रेसीन म्हटला। मजगती भुतानी इन्फ्राच्या सांकवाळच्या मेगा प्रकल्पाक MPDA म्हटल्यार मुरगांव प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची शो कॉज नोटीस पावल्या। भुतानी नेम मोडिल्ल्यान ही नोटीस धाडल्या। गोंयकारांक फाट्यार मारून सरकार गोंया भायल्या धन दाणग्याची कशी बाजू घेता हाची आनीक एक देख म्हळ्यार गोंयांतलो भुतानी प्रकल्प। प्रकल्पाची परवानगी मेळिल्ली ही जमीन बिगर गोंयकार व्यक्तींचे मालकीची आसा। गोंयकारांच्या हिताकडेन आडनदर करून सरकार भायल्या गुंतवणूकदारांक पक्षपातीपणा करून तेको दिता ही गंभीर गजाल, काँग्रेसीन म्हटला। सदानंद शेट तानावडे जो BJPचो प्रेसिडेंट आसा, स्टेट प्रेसिडेंट, तो राज्यसभाचो MP आसा, ताणें असले सारके इमॅच्युअर्ड स्टेटमेंट करप आनी आपले इग्नोरन्स दाखोवप ऑफ द सब्जेक्ट। जेन्ना हो सब्जेक्ट भुतानीचो आज इतलो सिरियस आसा, सबंद गोंयचे लोक हे प्रोजेक्टाच्या विरोधान उठल्या, स्पेशली सांकवाळेचे लोक, कित्याक हो एक इको सेन्सिटीव झोनान जाल्लो एक मेगा प्रोजेक्ट आसा जो सबंद गांवाचो हें जॉग्राफीच बदलून उडयतलो। जाल्यार ते प्रोजेक्टाचे बद्दल म्हाका दिसता सदानंद शेट तानावडेक पयलीं सारकी खबर आसूंक जाय आसली, कित्याक हरशीं लँड परचेज ही जेन्ना केली भुतानी प्रोजेक्टा खातीर, ही डेट आसा 14/7/2023, म्हणल्यार 14 जुलय 2023। सनद हे प्रोजेक्टाक इशू जाली 8 नोव्हेंबर 2023, म्हणजे 8 नोव्हेंबर 2023। डेव्हलपमेंटल परमिशन्स जी हे प्रोजेक्टाक दिली ती आसा 2 फेब्रुवारी 2024, 2 फेब्रुवारी 2024। जाल्यार 2023-2024 सरकार कोणाचें आसा? BJPचें सरकार आसा। पूण तूं लोकांक कितें म्हणून पिशान काडटा? आनी ह्यो हांव वाऱ्यावयल्यो गजाली सांगना, हांवें ऑलरेडी तुमचे कडेन ते सनदाची कॉपी शेअर केल्या, तुमचे कडेन लँड रजिस्ट्रेशनाची कॉपी शेअर केल्या, सेल डिडाची कॉपी शेअर केल्या आनी डेव्हलपमेंट परमिशनाची कॉपी शेअर केल्या। हाजेर तारखो क्लियर आसा। हे BJPच्या टायमार जाला आनी जो BJP प्रेसिडेंट सांगता की गोंयकार जमनी विकता म्हणून हें जाता पळय, गोंयकार जमनी विकता हो एक भाग, हे सबंद प्रॉब्लेमाचो एक बारीक पार्ट, हो फॅक्ट आसात, हातून कोण ते चॅलेंज करूंक शकना। पण गोंयकार जमीन विकता, तो गोंयकार ती जमीन दोंगर आसा, ती जमीन वांकडी आसा, ती दिल्लीकारान विकती घेतकूच जमीन सरळ जाली। तुमी ते जमनीचे दोंगर कातरपाक कशें अलाव करता? आनी सगळ्यान मजा म्हणल्यार ओरिजिनली हे प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून आसलें जमिनी, आनी अनसुटेबिलिटी ऑफ दीस लँड फॉर डेव्हलपमेंट, कित्याक मोर दॅन 50% जमीन, हातून 25%चे वयर स्लोप आसा, वीच इज कॅटेगरायज एज NDS, नॉन डेव्हलपमेंटल स्लोप ऑर नॉन डेव्हलपमेंटल झोन जो म्हणटा पळय तो, अशा प्रोजेक्टाक तुमी मान्यताय दिल्या तुमच्या सरकारान, आनी एंटायर ते एरियेची इको सेन्सिटिव्हिटी आसा ती थ्रेटन केल्या। गोंयचे एकूण परिस्थितीचेरय सुनील उलयलो। भाजपा सरकारांतल्या घटकांनी कशे तरेन जमिनी घशापोना घालपाचे यत्न केल्यात ताचेरय ताणें उजवाड घातलो। मुख्यमंत्र्याच्या खड्डेमुक्त रस्त्यांचेरय तो उलयलो। आता 2027 लोकच ह्या सरकाराक खड्ड्यान घालपाचे आसात खंय, आयकात सुनील कवठणकाराक। BJPचे आज ग्रीड जी आसा, ग्रीड ताणें आज गोंयांक BJPची ग्रीड हें विश कशें जालां, आनी BJP म्हणटा तो गोंयांक श्राप जाला। जे कॉम्पिटिशन BJPन चल्लां पयशे करपाचें लिडरां मदीं आनी गोंय विकपाचें, ते कॉम्पिटिशनान गोंय आनी गोंयकार दोगूय काबार। गोंयांत तुका सांगलें हांवें, तूं हांगासल्यान स्टार्ट कर, कारापूरच्या थंयच्यान थंय वाळपय प्लॉटिंग चल्लां ऑर्चर्ड हातून, सकयल सगळ्याक लॅटरायट मायनिंग चल्लां सरकारी जमनीन, फॉरेस्ट लँडांनी हिल कटींग तर सर्रास चल्लां। आतां ते हेरिटेज एरिये कडेन ओल्ड गोवा सुद्दां आमी पळयला की BJPच्या लिडराचो तो बंगलो आसलो, ताका तांच्यांनी परमिशनां दिली। म्हळ्यार गोंय कितें करूंक सोदता तुमी? गोंयकारांक काबार करूंक सोदता कंप्लिटली, हो प्रश्न निर्माण जाता। लोकांनी मोठ्या प्रमाणान रस्त्यार येवपाचें, आमी आमचे कडेन जाता तश्यो कंप्लेन्स ऑथॉरिटीक करून, आमी प्रोटेस्ट करून आमी प्रयत्न करता। लोकांनी हें सगळें समजूंक जाय आनी मेन अपील करता हांव की लोकांनी आपूण कोण BJPचो काँग्रेसीचो म्हणून हो विचार करपाचो वेळ न्हय, कित्याक आज जे परिस्थिती गोंयची आसा ताचो मार BJPच्या लोकांक बसतलो। तांकां तुमी कोण सुटचे ना, BJPच्या लोकांक तुमची जनरेशनां फुडलीं सुटची ना, कित्याक पयलीं म्हणल्यार हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्टांनी कोणूच गोंयकारांक जमनी घेवपाची कपासत ना, फ्लॅटूय आनी विला घेवपाची कपासत आसची ना। थोडेच लोक जे आज लुट्टा आनी तांचे फॅमिली मेंबर घेतले, पण जो गोंयचो पर्यावरण आनी जे गोंयचो इकोसिस्टम जो डॅमेज जाता, मँग्रोव्ज पयले आमी डॅमेज केले ते मेर्शे एरियेन, तो ताजो मार प्रत्येक गोंयकाराक आनी ताच्या फ्युचर जनरेशनाक खावचो पडटलो, इरिस्पेक्टीव ऑफ तो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी वर ताची खंयची आयडियोलॉजी आसा ती। रस्त्याचेर खड्डे पडल्या, मुख्यमंत्री चवथे काय 5वें वर्स आमी आतां आयकता, मुख्यमंत्री प्रत्येक चवथी पयलीं सांगता की चवथी पयलीं एक खड्डो रस्त्यार आसचो ना म्हणून। आज परिस्थिती पळय न्ही भायर सरून, सगळ्या खड्डे आसा।
आतां 2027 BJPक लोक त्या खड्ड्यांनी घालपाचे आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली.